येवकार तुमकां सगल्यांक तुम्ही लाईव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. प्रेझेंटली आमी आसा चिमला आणि तुमकां खबर आसतली 32 डेज जाले हंगर स्ट्रायक चालूच आहा हेंचो जो प्रोटेस्ट म्हणटा. आणि जेन्ना आमी हांगा पावले तेन्ना हांगासर आमकां एक माकड दिसलो हो पळया आणि हेजेर RR 420 म्हणून नंबर बरयलेलो आसा. तशेंच आनी सायटीक गेलो दुसरो माकडूय दिसलो, तेणी दोळे धापलेले, तेजेरूय RR 420 म्हणून बरयलेले आसा. हे प्रकरण कितें तें आमकां कळना, तर आमी चड हेजेर हांगासरल्या जनतेक विचारया. जनतेच्या नदरेक आनी एक माकड दाखयता हो पळया हांगासर आनी एक RR 420. माकडांचो सस्पेन्स कितें आहा तेजेर एक नजर दिवपाची गरज आसा. जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना आमच्या नदरे कडेन हांगासर देवीची एक मुर्ती दिसली. ही पळया भगवती देवी आता ही. तर हांगासर खुबशी जडीबुटी सुद्दां दवरलेली आसा. सर कितें सांगपाचें दिसता आयज तुमचो 32 डेज प्रोटेस्टाचो. आता तुवें उल्लेख केला 3 माकड ते लायिल्ले आसा, लांबयल्ले आसा. सो फर्स्ट जो माकड आसा तो रोहन कवटे आहा, जो कानार हात धरून रावल्लो आसा. तेका आमी रोहन कवटे कित्याक म्हणटा, आता कितलो आमी बोवाड मारता, युनिटी मॉल नाका म्हणून सांगता, तरी आसतना आमचे आयकून घेयना. ते सीएमान सांगले तरी आसतना आयकून घेयना, आपलेच खरें करता. म्हणून तेका डेडिकेट केल्लो तो कानार हात धरून जो माकड आहा तो रोहन कवटे. दुसरो आसा तो आमचो तोंडार हात धरून आसलो एक माकड, तो आहा आमचो रुडल्फ, आमचो एमएलए सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीचो. तो जेन्ना पनवेल लेकाचो इश्यू येयलो थंय तिका सपोर्ट करपाक पावलो, खरें पावपाक जालो. पूण जेन्ना आमी इतले दीस 32 डेज जाले आमी हांगा आसा, हांगा स्ट्रायकाक, आमकां एकूय दीस मेळोंक येयल्लो ना. युनिटी मॉलाच्या विरुद्ध कांयच उलयलें ना आनी सीएमाकूय वचून सांगना युनिटी मॉल नाका, कित्याक नाका तेवूय सांगना. म्हणून तो एक तेका आमी मोनो कसो दवरलेलो आसा. आनी तिसरो आहा तो कुड्डो माकड, तो जावन आसा सरपंच. तेका आमी हाडलेलो आमचो गांव राखपा खातीर. पूण आतां आमी 32 डेज जाले आमी हांगा स्ट्रायकाक. आमची बायलां हांगा आसा, आमचे दादले हांगा आसा, तरी आसतना तेका हेजेर येता वयता तो तेका दिसना. म्हणून तेका कुड्डो माकड म्हटलेले आसा. आनी हेंचो तिगांयचो बॉस आहा तो सीएम, तो कुड्डोय, तो भैरोय आनी मागीर तो हे मोनोय. इतली प्रजा दुखी आहा तेजी. द हेड ऑफ द स्टेट तेणे आयज आमची खबर घेवपाक जाय आसली. आतां तो व्हडले व्हडले बिरसा मुंडाचे रॅली काडटा. जेन्ना त्या बिरसा मुंडाचे जे विचार आसले जल जंगल जमीन वाचोवपाचे, तो खंय ना खंय घेयना. तो तेणें घेवपाक जाय आसले. आयज तेजे बिरसा मुंडाचे वंशज आमची एसटी भाव जे आयज हांगा स्ट्रायक करता, जंगल जमीन आनी जल वाचोवपाक सोदता, तेंची खबर घेवच्याक तो नाका जाल्लेले स्टेटमेंटां करता. आमकां 2 दीस राव म्हणटा आनी तुमकां दिल्ली वयतले आनी मागीर सांगतले. पूण खंय ना खंय फोटिंगपणां केल्ली आहा तेणी. तेजेर आमकां सामको विश्वास ना. तेका लागून आमी तेका 3 माकडाचो बापूय म्हटलेलो आसा. सर तुम्ही तेजे सकयल RR 420 म्हणून घाला. RR फुल फॉर्म आता कितें जनतेक मातशें कन्फ्युजन जाता. फर्स्ट आहा तो रोहन कवटे, सेकंड आहा तो राजेश कवटे आनी थर्ड आसा तो रुडल्फ. आनी 420 म्हटल्यार तुमी जाणा आसतले 420 कोणाक म्हणटा ते सांगपाची गरज ना. ओके. आनी सर तुमचें आतां एक महाआंदोलन जावपाचें आहा 30 तारखेक, तेजे बद्दल कितें इन्फॉर्मेशन दिवची. एक्चुअली ते सस्पेन्स आहा ते आमी भायर काडपाक शकना, कित्याक ते ऑन द स्पॉटूच तुमकां पळोवचें पडटलें. कित्याक आतां तुमकां खबर आहा जितलें आंदोलनां जालां खंय ना खंय आमची आडयल्ली आसा. सो तेका लागून आमी हे सस्पेन्स दवरतले आनी तुमकां तेन्नाच पळोवंक मेळटले ते. ओके, थँक्यू सर. मॅडम म्हजो एक प्रश्न आहा. आयज तुमी हांगासर देवीक बसयल्या भगवती देवी, कितें सांगपाचें दिसता. आमी 32 दीस जाले हांगा बसले. 32 ती बी आमची सारकी बायलच, पूण ती देवी. आमी बसल्या न्ही, पळय परिस्थिती पळय, मुद्दाम दाखय अशी परिस्थिती. आमी बसोंक जायना, बसोंक जायना, उठोंक जायना, नजो म्हणून निद्रा. आमी कित्या खातीर बसल्या, कितें मागता आमी कितें आमकां सगळ्यांक 100 मेत्र 200 मेत्र जागो दी म्हण मागता. ते दुसऱ्या मिनिस्टरान तुमकां सांगले पळय, तुमकां उरले त्या वाटेक तशें कितें मागपाक बसले आमी ना. हां जावं हे कोण हे पळय आमगेले ते हे चलयतात कोर्ट, हे ते कितें चलयतात ते कितें वाटो मागपाक बसले ना. आमी बसले आमचो गांव राखपाक. आमी बसले आमचे जल जंगल जमीन हे राखपाक बसल्या.
कितें तुमी आतां ते व्हडले व्हडले बिरसा मुंडा रॅली करता आनी कसली रॅली करता ताज्यार तुमी इतले करोडांनी पयशे मोडले. बिरसा मुंडान कितें मागल्लें? तो कित्याक लागून झगडटालो? तो आपल्याला जंगल जमीन राखपाकच भायर सरल्ले न्ही. आमचे कडेन कितली जमीन आसा? आमचे कडेन जमीन ना. ही सरकारी जमीन म्हणटा न्ही तुमी, ती आमी आदिवासी लोक थंय भोंवपी. थंय कितें आसा वखद ही वखदी झाडां पळय कितें आसा, थंय पक्षी कसलो, त्या तळ्यान उदक नुस्तें कासव कितले ते आमी जाणा. आमी ते राखपाक बसल्या आनी तुमी ते पाड घालपाक येता. आतां बायोडायवर्सिटीचो आमचो कोण चॅरमॅन आसा पळय ताणें तो सर्वे मागल्लो. ते सर्वे करून गेल्ली कडेन आसा. आतां सीएमान खंय सांगला मेळपा या अशें कितें म्हणटाले ते. सीएमाक सांगता आनी तो पळय कोण हांगा सर्वे करून गेला न्ही ताकाय सांगता रिपोर्ट सारको दी. आमचो गांव आमकां सांबाळून दवरपा जाय. आमकां दुसरी गांव ना. आमची तळे आमकां जाय. आमचे झाडां पेडां सगळें आमकां जाय. आमचो राखणदार आमकां जाय. आमची देवी आमकां जाय. ही देवी वर्सा एक फावटी येता. ही चिमलकान आमची वर्सा एक फावटी येता. आमी जर आज पासून आमी शांत 32 दीस जाले आमी कसली मस्ती केली ना, कांय ना कांय ना. उपाशी बसून ह्या तळपार बसून ही माती धुल्ल खावन आमी रावल्ली कडेन आसा. आमी एसी बसून रावले ना. कितें फक्त आमी तुमकां दिसतालें आवय ह्यो बायलो उपाशी आसा बरें सणसणीत उलयता तर हे वारे हे फाटले पळय झाडांनी वारे येता ते वाऱ्याचेर ते वखदांचे हे येता ताजेर आमी सरकारान एक कोण आमकां प्रेशर तपासपाक कोणा कितें जाता कितें रोग मारला पीड मारला म्हणून विचारपाक कोण आयले ना तुमगेले. म्हणून हेच सांगता आज जे पळय कितें जातली न्ही ते सारकें ना जाल्यार आमी बांयगीणकारां उठोवन घालताली. तुमची सामके शेपडी धाडाय म्हणून सांगताली आनी कांयच सांगची ना. थँक्यू.